कुडचडकारांनी कसली पातक केलेले म्हणून आमकां काब्राल आमदार मेळ्ळो म्हणून म्हाका खरें खबर ना. तांकां हाडून ह्या गटारां वयर बसयले आमचे काब्रालान आनी तेंचे कडल्यान 12,000 रुपया 13,000 रुपया खाता. हो जर आनी 5 वर्सां आयलो हांगा जाल्यार आमी कुडचडकार म्हणटा ते काब्बार जातले, मरण आमचो सत्यानाश जातलो. फाल्यां परत पळोवपा येतो म्हणून सांगता गटार. थंय बारके भुरगीं मरे खावपा वयता. फाल्यां जर भुरग्यांक कितें काब्राल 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 ओ काब्राल म्हणटा तो मनीस मरे कितें करपा उठलो म्हणून आज तेगे हांव नांव घेवपाना म्हणून आसलेलो, पूण परिस्थिती अशी जाली मरे आमी कुडचडकारांनी कसली पातक केलेले म्हणून आमकां काब्राल आमदार मेळ्ळो म्हणून म्हाका खरें खबर ना. जाली कितें सांग तुमकां. थंय आमगे फूड कोर्टा कडेन आमी तें पळोवन येयले वदळ आनी सॅनिटरी इन्स्पेक्टरा आमी पळय हेल्थ ऑफिसरा आमी लेटर म्हणून दिवपा आयले. कितें म्हणून थंय सामकी घाण जाल्या आनी ते वेंडर आसा तेय म्हाका लोक हें करताली, कंप्लेन केली वेंडरांनी की थंय सामकें घाण जाता रातचें कळून निर्भवता म्हणून. आनी जे लोक थंय कस्टमर आसा तेंच्यांनी म्हाका कंप्लेन केली की बाबा थंय घाणी मारता म्हणून. सो आमी सकाळीं वचोन ते पळोवन आयले. पयलीं अक्षरशः घाणी मारता, सामकी घाणी मारता. मागीर आमी पळय आमगेले हेल्थ ऑफिसरान हें लेटर म्हणून नोट करपा आयले. कितें म्हणून हजार्डस एंड अनहायजेनीक कंडिशन ऑफ कुडचडें फूड कोर्ट म्हणून. आनी तांकां जाता इतले बेगीन तेजेर इन्स्पेक्शन करून एक कितें प्रिवेंटीव मेजर म्हळ्यार निवळ करपा अशें आमी इन्स्पेक्शन दिवपा आयले. आतां आमी हांगा हेल्था येतकच आमकां कळ्ळें की हेल्थ खंयचे जितले वेंडर आसा तांकां बाबड्याक कांयच खबर ना. तेंचे कडल्यान फक्त ही म्युन्सिपालिटी 12,000 13,000 रुपया घेता आनी खाता. आतां आमकां भितर तरी कळ्ळें की म्युन्सिपालिटीन तेंचे फुड्यान कसली एनओसी मागल ना. हेल्था एनओसी ना ती एक गोश्ट जाली. दुसरी गोश्ट कितें ती सांग तुमकां. हेल्था एनओसी लागून जेन्ना हांकां एप्लिकेशन येयलें तेन्ना आमगेल्या कोणें आमगेले हेल्थ ऑफिसरान एनओसी रिजेक्ट केली. कित्याक लागून बिकॉज दॅट फूड कोर्ट इज बिल्ड ऑन अ नाला. खंय म्हणल्यार नाल्याचेर गटराचेर वयर फूड कोर्ट बांदलो म्हणून हें कितें एनओसी हांकां रिजेक्ट केली कोणा आमगे वेंडरां. आनी ते बाबडे वेंडर आसा ते आपणा पयलीं जे गाडे आसलेले थंय ते कितें बारीकसो धंदो करून आपणा पोट भरताले, तेंगे थंय सेवींग जाताली कितें. तांकां हाडून ह्या गटारां वयर बसयले आमचे काब्रालान आनी तेंचे कडल्यान 12,000 रुपया 13,000 रुपया खाता. सो इतलो नालायक आमदार म्हाका दिसता कुडचडे आज म्हणल्यार मेळना. अरे तुमी तेंगेले बाबड्याले ते गाडी घालून आमी वता थंय गाडयांचेर, थंय वचोन ते बाबडे कितें बारीकसो धंदो करून तेंगे पोट भरताले, कितें सेवींग जाताली. तें सोडून तुवें हाडून तांकां गटरां वयर बसयले ते बसयले टोटली अनहायजेनीक कंडिशन. आनी तेंचे कडल्यान तूं 12,000 13,000 रुपया भाडी घेता आनी तांकां जे 12,000 भितर जी कितें फेसिलिटी मेळपाक जाय तितूंतले बाबड्याक कांयच दिना. सो हो काब्राल आमगे कुडचडकाराचो विनाश करपा आयला. एक म्हणल्यार धंदो काबार करपा आयला आनी दुसरें म्हणल्यार थंय जे कस्टमर वता ते कस्टमर ल्हान भुरगीं वता इस्कॉलाची. हांव ती केन्नाय शेवपुरी खावपा वता, बारीक भुरगीं वता. आतां त्या फाल्यां भुरग्यां जर कितें दुयेंस जालें ना एक पेंडेमीक तिच्यान स्प्रेड जालें हेजो रिस्पॉन्सिबल कोण. कित्याक हेल्थान तांकां पयलीं सांगलें आमी एनओसी इशू करपाक शकना. कित्याक लागून थंय गटराचेर नाल्या वयर गटराचेर वयर हेंच्यांनी फूड कोर्ट बांदला. म्हळ्यार हो मनीस कितें करपाक सोदता ह्या कुडचड्याचें हो आमकां एक व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता तकल्या भितर. आनी हेका जाता तितले बेगीन आमी धांवडोवपाक गरज आसा. आनी आमचे फुडें ऑप्शन कांयच ना. हो जर आनी 5 वर्सां आयलो हांगा जाल्यार आमी कुडचडकार म्हणटा ते काब्बार जातले, मरण आमचो सत्यानाश जातलो.